गौतम खट्टर हेणें गोंयचे सेंट फ्रांसीस झेवियर हेंचेर आयज केल्लो आसा हो खूब सगळ्यांक डिस्टर्बींग आसा आनी जो पीस एंड हार्मनी आसा तो आमचो डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न ह्या खट्टर जो भायरसून येता आनी गोंयचे ताका कांयच खबर ना तो येता येवन स्टेटमेंटां काडली आनी ती स्टेटमेंट काडून इतले म्हटल्यार गोंयान सामको डिस्टर्बन्स ऑल ओवर गोवा जाल्लो आसा. आयज आमचे आक्षीचे जावं गोंयभरांतले कितलेशे लोक तरेकवार जो पुलीस स्टेशन आसा ते कंप्लेन्स घालता. पुलिसेन अशें सांगलें आमी आतां जेन्ना गेले तेन्ना पुलिसेन अशें सांगलें आमकां की FIR लॉन्च जाल्ली आसा म्हणून. पूण एक जो डिमांड आमी कंटिन्यूस सांगता काल पासून हांवें स्टेटमेंट काडलेलो तेन्नाय सांगलेलें की जो गौतम खट्टर आसा ताका अरेस्ट करचो म्हणून ताबडतोब अरेस्ट करपाची गरज आसा. पण आतां अशें दिसून येता की आमी जेन्ना आमच्या लोकल PIक जाल्ले अनेक गांवकाराक तो आमकां सांगपाक लागलो की आजून पर्यंत तो खंय आसा कितें आसा तें ट्रेस जाल्लें ना. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना तेणें तो स्टेटमेंट केल्लो एट दॅट पर्टिक्युलर टायम तो एअरपोर्टार आसा जावं रेल्वेन वयता जावं बसीन वयता खंयच्यान तरी वयता तेन्ना ताका आडोवपाक जाय आसलो आनी ताका अरेस्ट करपाक जाय आसलो. मात तें जाल्लें ना. आतां अशें जाल्लें आसा आयज सरकारान क्वीक एक्शन घेवपाची गरज आसा. ती क्वीक एक्शन जायना नाल्यार गोंय कशें पेट्टलें हें सांगपाक शकना. कारण प्रत्येक कडल्यान आयज आवाज येता उलो येता आनी लोकांचो भावार्थ आयज डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हो सरकाराचे यंत्रणा जी आसा ती करता. तेंच्यांनी बेग्यानच्या बेग्यान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. मुखेलमंत्री जो होम मिनिस्टर आमचो आसा त्या होम मिनिस्टरान हेज्या पयलीं अशेंच इश्यू जाल्लो आनी त्या टायमारूय लोकांक भायर सरचें पडलें लोकांक आवाज करचो पडलो आनी तेन्ना FIR लॉन्च जाली आनी ती FIR लॉन्च जावन बसून आजून पर्यंत तेजेर न्याय मेळोंक ना. पूण आतां सेम जाल्लें आसा आनी तेंय हांव सांगपाक सोदतां की त्याच माचयेर आमचे मिनिस्टर आसले त्याच माचयेर आमचे आमदार आसले आनी त्या आमदारांनी त्या टायमार जावं मिनिस्टरांनी त्या टायमार येवन खरें म्हणल्यार फुडें सरपाक जाय आसलें आनी हें जें उलयता हें सारकें न्हू हें सांगपाक जाय आसलें मात तें सांगलेलें ना. सो आमचो क्लियर कट डिमांड जो आसा तो आमी हांवेंनूय कंप्लेन घातलेली आसा तितून आमी इन्वेस्टिगेशन जी आसा ती सारकी करची. बेग्यानच्या बेग्यान जो गौतम खट्टर आसा ताका अरेस्ट करचो आनी ताका हाडचो पयलो म्हटल्यार कित्याक आयज लोक दुखवल्ले आसा. तेणेन आजून पर्यंत म्हटल्यार जेन्ना जालें मुखेलमंत्र्यान खरें म्हटल्यार स्टेटमेंट दिवपाक जाय आसलो की ताका आपूण 2 दिसां भितर जावं 1 दिसा भितर ताका अरेस्ट करून हाडटलो आनी तो खंयूय वचूं ताका सोडची ना म्हणून. पूण तशें जावंक ना. आमी FIR लॉन्च केल्ली आसा म्हणून FIR हांगा कितल्योश्यो जाता तो एंटिसिपेटरी बेल घालतलो तो ताका मागीर परत सुट्टलो. सो अशें जावपाक जायना आनी हें आयज आमी गोंयभरान पळयता की हें आयज चालू कित्याक लागून आसा. आयज खुबशे इश्यूज गोंयान आमकां दिसून येता. गोंय आयज खंय ना खंय गोंयान एक डिफरंट तरेचो प्रयास जावं आमचें एनवायरमेंट डॅमेज करपाचो जावं बाकीचें कितें डॅमेज करपाचो हें जाता आनी तितूंत असले स्टेटमेंट काडप हितून इतलेंच कळटा की लोकांक डिवायड करपाक सोदता. आनी हांव परत एकदां गोंयकारांक मागता आमी डिवायड जावया नाका. आमी सगळे एकटे रावया. गोंय सदांच आमी पळयता की एकचारान रावन आमी सदांच फुडें वयता आनी अशेंच एकचारान रावन आमकां फुडें वचपाक जाय. फाल्यां कोणूय कितें म्हणो आनी कोणूय कितें करूं तांकां जबाब आमी सगळ्यांनी एकटे रावन दिवचो पडटलो. कित्याक हें चड जाल्लें आसा हाती भायर पावल्लें आसा. आनी परत एकदां आमी सांगता की सदांच मुखेलमंत्र्याकूय काल स्टेटमेंट तेणें काडलो आयजूय एक स्टेटमेंट काडलो. पूण स्टेटमेंट काडून कांय जावपाचें ना. ते स्टेटमेंटाचेर एक्शन जावपाक जाय. एक्शन प्लॅन येवपाक जाय. DGPचो स्टेटमेंट येता पण तेंचेर एक्शन प्लॅन ना. सो हे एक्शन प्लॅन करचो आनी समज हें जायना नाल्यार आमी सगळे एकटे जावन आमी सगळ्या धर्मांचे एकटे आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. गोंयकार म्हणून आमी एकटे रावतले आनी आयज हांगा सगळे येयल्या ते गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा. हांगा खंयचोच आमी भेदभाव सोडून गोंयकार म्हणून युनायटेड जाल्ले आसा. हांव परत एकदां आमचे सगळे सानंद्रे मतदारसंघाचे जावं आक्षीचे सगळे लोकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बाकीचे गोंयकारांक जे गोंयकार हांगा उपस्थित आसा आमी अशेंच एकटे रावया आनी हांकां जबाब दाखोवया. झेवियर बाब आयज तुमी लीड घेतल्या. तुमी